तुमकां म्हज्या फार्मार जी फ्रुट्स जाल्ली आसा ती तुमकां दाखयता। ओके, हांवें लायिल्ली जी आमच्या घरा खावपाक आनी प्लस विकपाकूय बीन, खावपाकूय बीन घरा कडेन आनी विकपाकूय हांवें ही दोन्ही लायले, कित्याक हांव म्हणजे म्हजें फार्म जें आसा तें कमर्शियल डिजायन भितर व्हरपाक सोदता। हांवें जायती भाशेन फ्रुट्स लायिल्ले आसा म्हज्या फार्मा भितर, एप्पलाची, मागीर ग्रेप्साची, ड्रॅगन फ्रुट्साची, अंजीर, आवोकाडोची आमची फ्रुट्स लायिल्ले आसाय। ओके, सद्या अंजीर म्हणजे लागल्यार तुमकां नेक्स्ट कोणाकूय पळोवपाक जाय, जे अंजीर लागता ते तुमी पळोवपाचें। ओके, एप्पल तुमी थोड्यांनी पळयले आसात आनी कोणाकूय येवपा जाय जाल्यार हांव तुमकां सांगता, कित्याक थोडे ते पावसाकूच लागताय आनी तेका आनी चड झाडां नाय ती, रेर लागताय। ओके, आनी हे लायला हांवें आवोकाडोचे आनी ड्रॅगन फ्रुट्स, तेही तुमकां हांव सांगतलो जेन्ना लागता तेन्ना। आनीक ग्रेप्स जे आसा ते अजून सक्सेस जालें ना, 3 वर्सां कंप्लीट जाले पूण अजून ग्रेप्स लागलो ना, पूण त्या मुखार लागता येना, लागना जाल्यार मातशी सगळीं झाडां काडून उडयतली, ताजेर तुमकां इन्फॉर्मेशन दितलो बाबा तुमची गोंयांत कसली फ्रुट्स लागताय ती। ओके, ते भाशेन तुमी तुमचे घरा कडेन तुमी फ्रुट्स लावची। अंजीर तरी 100% लागता, मोठी सायज आसा अंजिराची, तुमी अंजीर लावचे। ओके, वेरी गुड ते खावपाक अंजीर। तुमी ड्राय फ्रुट्स अंजिरान खायला आसतलेच, तुमी ते भाशेन बाजारांत केन्ना पळय आसतले आनी खूब कॉस्टली वयता। ओके, तेमचो किलो बीन 300-400 रुपया किलो तेमचो अंजिराचो। ओके, समथींग 250 ग्राम 150 रुपया दिसता म्हाका बाजारांत। आतां हांव चल तुमकां सगळ्यांक दाखयता जे म्हजे फार्मार जे फ्रुट्स लागले आसाय। ओके, जितली अणसां आसा, पायनॅपल आसाय म्हज्या फार्मांतल्यान ती सगळ्यां पिकिल्ली आसा। आतां ती जितली पिकिल्ली आसा तितली हांव सगळी काडून घेता। अशें करून समज फ्रूट समज तुमी तुमच्या घरा कडेन या फार्मार समज लायली जाल्यार अशें करून खावपाक मेळटात, तर तें फुल्ल पिकिल्लें आसा। ताचे फाटल्यान मागीर आनीकय आसा, थंयसर आनीक आसा हिंगा। ओके, हेंय पिकिल्लें आसा, 2 जाली। आनी तिसरी जे पिकिल्ले आसा, ओके, ते सगळ्या हे हायिल्ले आसा। जेन्ना तूं काडपाक लेट पावता तेन्ना ही सगळी पिकिल्ली पिडी जाताय, म्हळ्यार ही दुसरी जनावरां जी आसतात ती खाताय। म्हजी जाग्यार मुंगूस लागता, ओके, मुंगूसान हायलाय। सो आनीकूय आसा आमची भरपूर आसा। ओके, ही मातशी पिकिल्ली ना, सो आज 2 पिकिल्ली ती हांवें काडून घेतली। आमकां म्हणटा काट्याच्या आतेरा। ओके, हिंच उंच हिंग एक आसा पिकिल्ले, हिंगा एक आसा पिकिल्ले। ओके, आनी एक सकल आसा एक पिकिल्ले, एक हिंगा एक आसा। तेंचे फ्लावर्स हे भाशेन आसतात, ही तेंची फ्लावर्स आसा, पयले भाशेन फूल येतात आमकां। ओके, हे भाशेन पयले एक फूल येता आनी तेंची पानां पळोवपाक हे भाशेन पानां तेंची झाडाची पानां तुमी वळखून घेवपाक शकतात। ओके, हे एक पिकिल्ले आसा ते हांव काडटा हिंगाच्यान। हे चपताचे, हे चपता, हे पिकिल्ले आसा। ओके, उंची बी आसा ती हांव काडटा आतां, काडून घेता। सारकें हेंय पिकिल्लें आसा, हेंय पिकिल्लें आसा। समज हे भाशेन तुमची फार्मार तुमी फ्रूट समज लायतले जाल्यार हे भाशेन फ्रूट खावपाक मेळटात। तुमी सगळ्यांनी करून फ्रूट लावचे। एक हेमको म्हणटात काट्याच्या हातेरा, एक कॅन्सरा बरें पडटा, जे कोणाक कॅन्सर जाला न्हू तेमगे सामकी चड गरजेची, ही सामकी बरें पडटा। काट्याच्या हातेरा म्हणटात, जी आमची हातेरा जशी आसता तेच भाशेन पूण भायल्यान काटे काडले आसता। खावपाक सामकी भरपूर स्वीट सामकी, ही तुमी तुमच्या घरा कडेन लावची ना, तुमच्या फार्मार लावची। हे फाटल्यान झाड पळयता ते काट्याच्या हातेराचे।
आता पावसाचे दीस स्टार्ट झाले आणि थंय आमकां फुलां गेले आसाय. ही जी फुलां जी आसाय न्हू ही एप्पलाची झाड जी काश्मीरा बी एप्पल जाता न्हू ते एप्पल आसाय. ही एप्पल झाड एवरी इयर म्हाका एप्पल लागताय. ओके बारीकशे 2 इंचाचे बीन ही सगळी एप्पलाची झाडां. ही सगळी एप्पलाची झाडां. जी पानां जी पळोवपाक लागतात ही आमची पानां एप्पलाची. आता आमकां फुलां लागपाची स्टार्ट जालें आसा आनी पावसाचो म्हयनो आसा पळोवपाची ती फुलां तेंची आनी आतां एप्पल स्टार्ट जातले. ही आतां ही जी आसा आमकां म्हणटा आतां एक्चुअली आतांच ही ओके. आनी आमकां म्हणटा काटेराची आतां ते भशेन काटे आसता ते आमकां म्हणटा काटेराची आतां. ओके आज म्हज्या फार्माचे इतलेशे फ्रुट्स मेळ्ळे म्हाका. 2 आतां 3 काटे आतां आनी 2 पायनएप्पल. ओके आनीक हे भेंडे खूब जाल्ले आसा. हे सगळे अशे भेंडे काय व्हडले भेंडे जाल्ले आसा. तुमचे कितले व्हडले भेंडे जाल्ले आसा. हे फाल्यां सगळे हार्वेस्ट करपाचे. सगळ्यांक अशे भेंडे लागले आसा. हिंगा पळोवपाक कितले व्हडले भेंडे जे आसाय ते फुल्ल हांवें भेंडे लायले आसाय. हे एक भेंडे आसाय ते काय उंचूय भेंडे आसाय. सगळ्यांनी भेंडे आमी लावपाक जाय.